हाली कॅमेरा चालू झालेले आहे ट्रॅफिकान, आता हेल्मेटाक फायन, सीट बेल्टाक फायन. आणि तारा मॅडम, तुम्ही विदाऊट हेल्मेट भोवता, तुम्ही आता तुमकां ताला वेळेला कशें कितें? पळय, कितें आसा खबर आसा? नाही, हांव हेल्मेट घालून भोवना एका कारण आसा. हांव एक सवाशीण बाय, हांव येद्दे व्हडले कपलाक लायता हें सगळ्यांक खबर आसा. व्हडले तिकलेवाली म्हणटात म्हाका, पूण हांवें केस म्हाजे इतले लांब, धोंपरा इतले लांब, कित्याक कापले म्हणून कोणें म्हाका प्रश्न केल्या, कितें जालां गो तुका, इतले कितें फॅशन करता तूं, आनी हे केस तुवें कित्याक कापले काय म्हणून विचारलें ना. ताका कारण आसा, म्हणजे 1993 न्ही म्हाका एक एक्सिडेंट जालो, आनी त्या एक्सिडेंटान म्हाका तकलेक असो मार लागलो की हळूहळू न्ही म्हाजे केस इतले लांब आसलेले पळय ते सगळे गळपाक लागले. जेन्ना हांवें सगळे एक्सरे बिक्सरे काडलो आनी डॉक्टराक बी सगळे वखदां बिकतां सगळीं जेन्ना हांव घेवपाक लागलें, त्या वखदां आमकां कित्याक तकले वयले म्हजे केस वचपाक लागले, सगळे वचपाक लागले. म्हणजे डॉक्टरान म्हाका सांगलें की तुज्या माथ्यार केस हे आतां उपयोग पडचे ना, तूं ते केसाचो भार पळय, तुजे इतले लांब केस आसा तो भार तूं कमी कर. आनी कमी कर म्हटल्यार कितें करतले, जाल्यार तो हांवें बॉब कट केल्लो. 2000 बी हांवें बॉब कट केलो. बॉब कट करतकूच ते म्हाका गळ्यान बिळ्यान त्रास जावपाक लागले, म्हणून हांवें मागीर तें सामकेंच बॉय कट केलें. आनी वापरता तुमी पळयता, हांव हॅल्मेट घालिना कारण आसा म्हणून घालिना. एक सवाशीण बायल कित्याक येदी व्हडली तिकली लायता आनी केस कित्याक कापले म्हणून प्रश्न येतात. म्हणून बारीकायेन तुमी पळोवंक जाय जाल्यार म्हाका हो प्रश्न आसा. दुसरी गजाल, हांव इन्शुरंस भरतां, हांव पोल्युशन काडटां, लायसन म्हजे कडेन आसा. जे बाकीची गरज पळय गोवोरमेंटाक आसा ती प्रत्येक वस्तू हांव दवरतां. आनी हें हांव पुलिसांनी म्हाका केन्ना आडयलें जाल्यार तांकां दाखयता. आनी एकदां दाखयल्या उपरांत म्हाका ते परत उबे करिना, तांकां खबर आसा दारा कडेन सगळ्यो गजाली आसा. तुमी पळया, कॅप हांव जर घालता जायत फक्त वताक लागून हांव ते कॅप बांदता घालता, पूण तेज्या उपरांत पांचां उपरांत तुमी पळयशात हांव कॅपूय घालना. सबंद रातचें सुद्दां हांव खंय भोंवलें जाल्यार हांव ती कॅपूय दिवना. आनी आज हांव योगा बी करता हेका लागून न्ही म्हाका, हांव तुमकां सांगता ही मान मातशी अशी घेवन हांव भोंवतां आनी तकलेक म्हाज्या तो त्रास जायना. हें म्हाजें मुख्य कारण आसा तेका लागून. तुमकां केन्ना पुलिसांनी आडयला तेन्ना तुमी कितें अशें दाखयला सर्टिफिकेट? हय, खूब फावटी म्हाका आडयला आनी म्हाका हांवें तांकां सर्टिफिकेट दाखयला. आनी म्हाका हें अशें जालें, बाकीचे पेपर बिपर हांव केन्ना कायद्या विरूद्ध हांव ना. हॅल्मेट घालचें अशें म्हाका दिसता. इवन म्हाका कितले जाण सांगले हलके हॅल्मेट घाल अशें म्हण. हांवें तुमकां सांगता न्ही, कॅब सुद्दां जर माथ्यार हांव दवरता सबंद दीस म्हणजे हांव चड वगत पुलीस स्टेशनाक गेले की सगळे परत काडटात ते. हांव कंटिन्यू हांव कॅब घालून भोंवना, सांजचे पांचां उपरांतूय हांव कॅब घातलेलें दिसचें ना. कारण ताका हें आसा की म्हाका गरज ना म्हणून, फक्त वताक लागून हांव तें कॅब घालता नाल्यार तेंय वजन म्हाका दवरूं नाका म्हणून सांगलेलें हांव डॉक्टरान. आतां तुमकां समज चलन येयलें जाल्यार तेजेर तूं कशें कितें तुजें? पळय, म्हाजे सर्टिफिकेट आसा तें दाखयतलें हांव तांकां. म्हजें स्पश्टीकरण आसा, म्हजे कडेन जे पेपर आसा तेंय तांकां दाखयतलें हांव. आनी चडशे लोकांक पुलीस डिपार्टमेंटा ट्राफिकेन जावं आरटीओक सुद्दां खबर आसा की म्हजे कडेन हें सर्टिफिकेट आसा. कित्याक म्हाका पुलिसांचे सोडून आरटीओन सुद्दां म्हाका केन्नाय हें केलां जाल्यार हांवें तांकां तेंच जाणा. सद्या हे ट्रॅफिकाचे हे जे केला नियम ते खरेंच गरजेचे आनी बरें केला सरकारान? पळय, केला हे जाल्यार खरेंच बरें आसा. हायवे रोड केल्या कारणान लोक जाय जाय सची अंधाधुंदीनी गाडी चलयता. आनी हांव आनी एक तुमकां सांगपाक विसरलें की 40 स्पिडी वयर हांव केन्नाच गाडी चलयना. चुकून खंयच्या तरी पुलीस स्टेशनार म्हाका जावं कोणें बायलेन इमर्जंसी आपयलें जाल्यार म्हाजी 50 स्पीड वयता, ना जाल्यार 40 स्पीड वयर हांव वचना. दुसरी गजाल एक सांगता, आतां तुमी विचारले त्या प्रमाणे की जशे लोक स्पिडीन वयता, कटां मारून वयता, सायड लायट मारिना, तोंडार येतकूच सायड लायट म्हणटा, अश्यो खुबश्यो बारीक बारीक गजालींनी एक्सिडेंट जाता. तूं सडनली फुड्यान येतलो आनी सायड लायट म्हणटा, फाटलो स्पिडीन आसता तो तुका आपडटा तो पडटा. तूं स्पिडीन येता जाल्यार समज एक जंक्शन आसता हेवटेन तेवटेन वचपाचें, त्या वेळार स्लो जावन चारी वटेन पळोवपाचें हें कोण पळयना आनी हेका लागुनूय एक्सिडेंट जाता. तिगा तिगा चौगा चौगा एक एकट्या पळयलें आमी की 5-5 जाण भुरगीं सुद्दां घेवन त्या बायकार घेवन येता. आतां कामगार लोकांचे आमी पळयलां की ज्या प्रमाणे म्हणजे कामगार आतां हांगासून तो थंय पावोवपाक जाय ताका कॉन्ट्रॅक्टराक जाल्यार तो 4 लोकांक वांगडाच घेता आनी वयता. अशें जायना न्ही, हे कायद्याक कितें केलां सद्याक कितें केलां बरी गजाल आसा, वायट ना. सद्या आतां तुमकां प्रॉब्लम आहा आनी सर्टिफिकेट आहा म्हणून एक गजाल वेगळी आहा, पूण जेन्ना इलेक्ट्रीक बायक आतां येयलेल्यो आहा, हांवें एक पळयलां की इलेक्ट्रीक बायक जे चलयता ते हॅल्मेट घालिना. खंय तरी सक्ती हाडूंक जाय.
विचारलेले हांवें की तांकां ती गरज ना अशें म्हणटा. शेवटी तेय बी रस्त्यारूच आसता न्ही, इलेक्ट्रीक बायक बी म्हणून रस्त्यारूच आसता न्ही, पूण तांकां आसूंक जाय सक्ती अशें म्हाका दिसता. ओके बरें, थँक्यू.